तुझ्या गुरारे जे पोट कचे मोठे रे तुझे पोट कचे मोठे शेई वेलो खाऊन गे माते पोटच झाले मोठे गे माते पोट झाले मोठे. जी आमची वनसंपदा आसा, जी गिरेस्तकाय आसा, जी पुर्वापार आमी म्हणजे आमचें एक जीवन जें ज्या हाजेर चल्लेलें आसा म्हणजे ऑटोमॅटीक कशें तें म्हणजे शेती आनी ताज्या बरोबरच जें आसा न्ही रानांतल्यो अनेक प्रकारच्यो भाजयो आमकां मेळटाल्यो आनी ह्यो भाजयो आमकां आज वळख आमकां आसा म्हणजे आमची पिढी आसा तांकां खबर आसा पण आतांचे पिढयेक कांय खबर ना. रानभाजी ही जातींतली आमच्यो शहरांसान पयस वसत गेला. आतां आमी काणकोणान म्हणून तरी थोडीच चालू आसा कित्याक फॉर एग्जाम्पल आमचे गुळ्यांक खूब रानभाजी घेवन बसतात. बाकी कडेन आतां कमी जायत गेलात. तेरो कुड्डिके भाजी ही भाजी तेणयाची ही मेरी भाजी ताकळ्या भाजी ही एक पन्ना भाजी. रानभाजी ही सद्या एक्सटिंक्ट जाता आनी खंयचे तरेची रानभाजी सद्या ना जायत गेल्ली आसा. ना जायत गेली ना कमी जाल्या कारण कशें आहा सादारण फॉर एग्जाम्पल कायर कायर म्हण एक तरेची अशी न्हंयदडे रानांनी सांग जाता व्हडली भुरगेपणांत तुमकां खबर आसतलो भुरगेपणांत अशें करून झरोवन लायताले पळय खेळपाक ती तन्नी आसन खावप. ते आतां पावसाच्या दिसांनी मेळटा त्यो जेन्ना तन्ने आसता पळय त्यो हाडप मागीर सोलता ते आनी बारीक पीस मारतात आनी ते 3 ते 4 वेळा उकडयता आनी तेजें उदक उडयता आनी ते मागीर उदकांत घालून दवरता आमी. आनी हे कित्याक यूज आसा पयलीं टायमार कितें करताले डॉक्टरागेर चड वचनासलेले तेन्ना ते वायेचें दूख जाता पळय हेजी चून करून खाताले ते पोळ्यां बरोबर खाता आनी ते ल्हान भुरगे आमी दिनासलेले ते दुखी यूज जाता ते. भाजी तेरो रानां किल्लत तो शेतां आड्यांनी किल्लता हाडप गाठी करप गाठी अशें करप. करप ही भाजी कुड्डुक्याची ती आमगे शेतां थोड्यान चड रावता आड्या कडेन चड जाती पूण पयलीं गिमान आसती फकत पावसा म्हण कशी पावस जेन्ना पडटा पळय तेन्नाच रोंपच्यान येता ते आनी मागीर येळी बेगीन वाडना आस्ते आस्ते वाडटा ती पळय आतां अशें करून जून जुलयाक खावपा मेळटा ती मागीर मागीर जाणटली फुलतकीच मागीर कितें जाता ती जून जाता पळय जून जातकीच बरी उरना ती पळय पळोवपा अशी बरी आनी खावपाक बरी ती हे तांबडी आसता आतां मातशें हें जून जाता ती हेजे नंतर आतां फुलां येता न्ही ती म्हणटकीर जून जाता ती अशी रांदपाक अशी पद्दत बारीक शिनपा जाय आनी तोरी घालपा जाय तोरी आनी
कांदो सोय तशें करून घातली ती बरी जाता. आनीक आमी पणसा भिकणाचेर बरी जाता ती अशें घातली केली म्हणटकीर आनी ती स्टोनाक एका तेकाय बी बरी ती स्टोनाक ती बऱ्याक बरी म्हणटा ही भाजी स्टोनाक बरी. भुरग्यांक कोणाक खावपा जाता ती अशें सगल्यांक बरी आरोग्या ही भाजी बरी ग्रीन भाजी बरी कोणाक अशें सगल्यांक कोणाक नाका अशें म्हण ही भाजी ना. आमी गांवचें गांवपण पळयल्लें आसा, मनीसपण पळयल्लें आसा आनी लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी पूर्ण काणकोणाची जी गांवगिऱ्या वाठारांतली एक गिरेस्तकाय श्रीमंती ती लोकां समोर अनेक दीस आमी हाडपाचो प्रयत्न करता. आनी फाटल्यान हें सतत काम जें आसा न्ही की फाटलीं 22 वर्सां चल्लां आनी ह्या 22 वर्सांक आमकां जो अनुभव येला त्यामुळे दर वर्साक लोकांचो रिस्पॉन्स आमकां खूब मेळत आसा. म्हणजे लोकांची वाह स्तुती किंवा ह्या कन्सेप्टाची देशभर ताजी चर्चा चालू आसा. आनी ताजोच एक भाग म्हणून जो आसा न्ही आमी एग्रीकल्चर कन्सेप्ट म्हणजे एग्रीकल्चर कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान जुनी पारंपारीक पद्दती आनी आतांच्यो मॅकनायज पद्दती आनी तातूंत ताका शेती वेवसाय कशी जोड येवपा येता होय कन्सेप्ट आमी म्हणटाले. आनी ताका जोडूनच आमी अनेक दीस विचार करताले. पण एक आज सबंद जग जें आसा न्ही जें ऑर्गेनीक कन्सेप्टाचेर वळटा आनी ऑर्गेनीक म्हणलें की ताजे कितलेय पयशे दिवन लोक घेवपाक सोदता. आनी त्यामुळे हांगा आशिल्ली वनसंपदा हांगा आशिल्ली जी गिरेस्त अशा भाज्यांची बाकीच्या संपदाची वळख जी आसा ती अजुनूय पिडी आसा. आनी त्यामुळे लोकांची मागणी ह्या विशया संदर्भांत दर दिसान दीस वाडत चल्ली आसा. त्यामुळे ताजी वळख कित्याक जावची न्ही आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार केलो आनी विचार करता करता वनभाजी फेस्टिवल महोत्सव अशा प्रकारचो कन्सेप्ट आमी फुडें आयलो. रानभाजी फेस्टिवल हो सराच्या मनाक कसोच विचार येयलो आनी सरान म्हाका विचारलें विनय रानभाजी तुमी बायोडायवर्सिटी म्हूण रानभाजी महोत्सव केल्यार कितें जातलें म्हणून. हांवें म्हळें सर हो आमचो विशय आमचो आनी रानांची भाजी आमी रेजिस्टर PBR केलो म्हणलें तशें जाल्यार करया म्हणलो. म्हणटकीर हांवें विचार केलो आनी आमच्या बायोडायवर्सिटी मेंबर्सां विचार म्हणलें अशें सरान म्हणलां सर जाल्यार करया म्हणलें. आनी तेजे नंतर आमकां अशें दिसलें कित्याक हो केलो जाल्यार मोठो करचो. मुळांत बायोडायवर्सिटी जी आसा तें डॉक्युमेंटेशनाचें चड स्ट्रेस दिता कारण प्रत्येक पंचायतीक बायोडायवर्सिटीचें कामूच आसा PBR करप. PBR म्हणजे पब्लीक रजिस्टर जो आसा ज्या वाठारांत कितें कितें आसा म्हणजे फक्त बायोडायवर्सिटीच न्ही तातूंत भितर रिच्युअल्स आयले कस्टम्स आयले वेगवेगळ्यो हे सगळे कशे चलतात चाली रिती आयल्यो हे सगळे डॉक्युमेंटेशन करपाचें काम बायोडायवर्सिटीचें. आतां बायोडायवर्सिटी हो प्लस पॉयंट कारण एक मोठो मुद्दो मेळटा जो रिलेटेड टू बायोडायवर्सिटी म्हूण बायोडायवर्सिटी एक्टिवली पार्टिसिपेट जाली. कित्याक आमचोच कॉन्सेप्ट हो फुडें वता आनी तो सरांच्या मार्गदर्शनान आनी आदेशान कारण ही कल्पनाच कोणा नाशिल्ली ही संकल्पनाच सरांत तकलेंतल्यान आयल्या म्हणजे स्पिकर सराच्या. गवरेल्या पुत्रा रे तुझे सोन कसे वागले रे तुझे सोन कसे वागले देवा दिले तसे गे माते सोन जागे तगे गे माते सोन माझे जागे. थोड्यांची एक कॉन्सेप्ट कसो आसा शिगमो मेळ हेच आमकां कल्चर न्ही आमची जेवण खाण होय आमचो कल्चर आनी तो एक मोठो भाग कल्चराचो आनी तो ट्रेडिशनल जे खाण जेवण आसा तें सांबाळप ही जबाबदारी प्रत्येकाची. आनी हें ट्रेडिशनल खाण म्हणजे आमचे पयलीं जाणटेल्या कडेन कांय नाशिल्लें जे खाताले रानाक मेळटा तेंच खाताले आनी अशी कितलेशीच गोश्टी आमकां आतां कळ्ळ्यो कारण कितें आमी सादारण जेन्ना पळय महोत्सव स्टार्ट केल्लो तेन्ना आमचे कडेन लिस्ट एक केलें कितली भाजी जातल्यो सादारण कोण कोण विचारलें जाल्यार आमी एक 25-30 भाजी जातल्यो. आज तातूंत भर पडत आसा म्हणजे प्रत्येक जाण आमचे कडेन संपर्कां आयलो आनी तो मुद्दम जावन फोन करून सांगता बाबा ही भाजी चुकल्या ही रानभाजी करता आमी अशी आज पसून एक भाजी मेळ्ळी आमकां अशी आतां 40 क्रॉस जाल्यो
म्हणजे खबर आशिल्ल्यो ताजे भायर जे करून हाडटले ताजे भायर कितलेशे हाडटले नग जे आमकां अजून खबर नात. आमी ठरलें आसा की हो फेस्टिवल जातकच फेस्टिवलाक आमी ज्यो भाजी आमकां कलेक्ट करतले त्या भाजयेची चर्चा म्हणजे जो भाजी हाडटलो जो ग्रूप आसा ताजे कडेन चर्चा करतले. आनी ह्या कामा खातीर आमी आमचे वेगळे टिचर्स आसा न्ही किंवा ताका म्हायती आशिल्ले अशे जे लोक आसा न्ही तांकां आमी तें डॉक्युमेंटेशन करपाचें दृश्टीकोणान तांचे कडेन चर्चा करपाचें दृश्टीकोणान कशा कडेन डायलॉग करपाच्या संदर्भांत आमी तांकां अपॉयंट केल्लें आसा. आनी तातूंतल्यान म्हायती गोळा करून एक भाग म्हायती गोळा करतले त्या भाजये संदर्भांतली आनी खंयच्या प्रकारचे इन्ग्रेडियंट ताका घातल्या नंतर ती भाजी टेस्टी आनी ती स्वादिश्ट जावपाक शकता हाज्या संदर्भांतली सुद्दां जी आसा न्ही म्हायती आमी गोळा करतले. आमी भाजये बरोबर मोस्टली रेसिपी बी हें करपाक तांकां सांगला कित्याक लोकांक कळोंक जाय भाजी म्हणटी खबर कशी करता ती खबर ना तेतूंत कितें घालता तें खबर ना. आमी फॉर एग्जांपल भिकणां घालता पळय ती आमकां कशी घालप आनी कशी कुडकीन घालप काय कशी धडेन घालप तें खबर ना. तें आमी तेजेर हाडूं लायला तांकां आनी तांकां सांगूं लायतले एक्सप्लेन करता रेसिपी कशी करता ती. आमी लोकोत्सव आनी आमी जें कितें सांस्कृतीक दायज आसा न्ही काणकोणचें तें सांगपाक सोदता आनी काणकोण एक वेगळ्या टप्प्याचेर वचपाक सोदता. आज काणकोण विजन आनी मिशन जो कन्सेप्ट आमी विचार करता तातूंत एक भाग आसा म्हणजे काणकोणाक आशिल्ली स्ट्रेंथ ताकद जी आसा न्ही ती लोकां मेरेन कशें प्रेजेंट करतले. आनी त्यामुळे आमी हो फेस्टिवल जो आसा न्ही तो दर वर्सांतलो तो थोडोसो आमी विचार करता करता मातशे उशिरान गेल्लो आसा. भाजी थोड्योश्यो म्हाका दिसता ऑगस्टाच्या पयले किंवा जुलयाच्या एंड जो आसा न्ही बरी भाजी मेळटा म्हणजे त्यामुळे जुलय एंड किंवा ऑगस्ट फर्स्ट वीक आमकां करपाक जाय ताजेर आमी चर्चा करतले. पण दर वर्साक हो फेस्टिवल आमी आयोजन करतले. ह्या फेस्टिवलाक आमी लोक जे येतले पळोवपाक म्हणजे एक आमी काणकोणच्या लोकांक आपयल्ले आसा भायल्या लोकांक आपयल्ले आसा विशेश करून नवीन जनरेशन म्हणजे 7वी 8वी 9वी भुरगीं आसा तांकांय आमी स्कुलाच्या भुरग्यांक आपयल्ले आसा. जेणे करून ताजी एक मांडणी म्हणजे ताजें प्रेजेंटेशन जें आसा न्ही तें एक पळोवपाक मेळटलें आनी भाजीची रेसिपी आसा न्ही सगळ्या प्रमाणे ताजी टेस्ट आमकां पळोवपाक मेळटली आनी त्या भाजये बरोबर खंयच्या प्रकारच्यो भाकरी पोळे बाकी हे सगळें आसा न्ही की ताजें त्या भाजयेक ताजें कॉम्बिनेशन कितें करपाक जाय हेंय पळोवपाक मेळटलें. आनी त्यामुळे जेणे करून ताजो आस्वाद जो आसा न्ही आमी सगळे घेवंक शकतले. सादारणशें म्हाका दिसता आयटम जे आसा न्ही 210 आयटम सुद्दां ते प्रेजेंट जाले वतले आनी सादारण तांकां आमी जी सायज म्हणजे 40-50 लोकांक जावपा सारकी सायज तुमी मटेरियल कंटेंट हाडचो अशें तांकां अपील केल्लें आसा. म्हणजे आमकां एक सगळ्यांत पयलीं म्हणटा की सगळ्या प्रकारच्यो भाजयो आमकां टेस्ट करपाक मेळटल्यो खावपाक मेळटल्यो मग एक भाग आनी ताजे मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा न्ही तो समजून दिवपाचो म्हणजे प्रयत्न करतलो आनी फुडें ही भाजी लोकांक मार्केटांत किंवा सिटींतल्या लोकांक आसा एवेलेबल कशी जावपाक शकता ह्या संदर्भांत सुद्दां विचार थंय जातलो. गणपती देवा करीन तुझी सेवा नमस्कार करीन रे देवा नमस्कार करीन रे 5 फुलांनी 5 पडांनी दुर्वा घालीन रे देवा दुर्वा घालीन रे गळ्याचा मुणी डिझेलमा बरो हानकाय मागीन रे देवा अनगय मागीन रे 5 फुलांनी 5 पडांनी दुर्वा घालीन रे देवा दुर्वा घालीन रे गणपती देवा करीन तुझी सेवा नमस्कार करीन रे देवा नमस्कार करीन रे
5 फुलांनी 5 बडांनी दुडवा घालिनारे देवा दुडवा घालिनारे कपलाचं तिळ दिजलमा बरो अनकाय मागिनारे देवा अनकाय मागिनारे शामेळी बोरी वाजता गोया शामेळी बोरी वाजता उदक बरो नावता भाऊ उदक बरो नावता भांडवल घेऊन दाता भावीचा भांडवल घेऊन दाता. हांव म्हज्या गोंयच्या भावांक सगळ्यांक तशेंच काणकोणच्या भावां भयणांक सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की हो फेस्टिवल म्हणजे रानभाजी फेस्टिवल आसा 2 सप्टेंबर ह्या दिसाक आयोजन केलो वतलो. सकाळीं 9 वरांचेर ताचें उद्घाटन जातलें आनी दनपारचें 2 वरां पर्यंत चलतलो. आनी ह्या फेस्ताक आमचे बायोडायवर्सिटीचे मंत्री निलेश वाव काब्राल हांकां विशेष आमंत्रण दिवन तांकां आपयल्लें आसा. ते उद्घाटन करतले. तशेंच सांगेचे आमदार आनी आमचे समाज कल्याण मंत्री के सुभाष फळदेसाय आसतले. आमचे नावेरीचे आमदार उल्हास तुयेकर तांकांय आमंत्रण केल्लें आसा की तशेंच अन्य हांकांय आमी अनेक जाणांक आमी आमंत्रण दिल्लें आसा. त्यामुळे तुमकां ह्या माध्यमांतल्यान मिडियाच्या माध्यमांतून आमी गोंयभरांच्या जे आमचे वेल्युशर आसा चिंतक आसात किंवा भाजे संदर्भात कोणाक जाणून घेवपाचें आसा जर जायत न्ही किंवा ह्या महोत्सवा संदर्भात जाणून घेवपाचें आसा जर जायत न्ही जाल्यार तुमी मुजरत आमच्या फेस्टिवलाक येवचें आनी आमच्या जे आयोजन आसा त्या आयोजकाची एक आयोजन करपाचें फुडें आयोजन करपाच्या संदर्भांत एक शाबासकी तुमी सगळ्यांक दिवची. आमची स्ट्रेंथ वाडोवची आनी एक बरो कन्सेप्ट म्हणजे भाज्या संदर्भांतलो तो सबंद गोंयभराच्या लोकां पर्यंत पावचो. आनी विशेष करून जे आसा शहरांतल्या लोकांक ह्यो फुडल्या काळामध्ये भाजी एवेलेबल जावच्यो आनी ऑर्गेनीक प्रकारची भाजयो एवेलेबल जावच्यो हो कन्सेप्ट आसा. मुजरत तुमी सगळ्यांनी ह्या फेस्टिवलाक हजर रावचें अशें तुमकां अपील करता. गवरेच्या पुत्रा रे तुझे पोटून कशे मोठे रे तुझे पोटून कशे मोठे भाजी पालो खाऊन गे माते पोटूच झाले मोठे गे माते पोटूच झाले मोठे.